RoboRise is made possible with the incredible support of BJP Team Fatorda. When I first reached out to BJP Team Fatorda saying that let's go ahead with an innovation camp for our young generation, the team was extremely enthusiastic and open to this particular idea. And they provided a full support to make this happen today. Then when we were churning and I was like, where are we going to have this particular camp? Because we have. Stay cool this summer with Daikin ACs and unbeatable offers at Solar Enterprises. Whether you're in Margao or Panjim, we've got the best deal on ACs and electronics just for you. Come visit us and grab our exclusive summer offers today. Don't wait, beat the heat with Solar Enterprises. A lot of students in Margao, and there we go ahead and we had Sir Manohar to our rescue, saying that he was very generous and said like let's go ahead and conduct it in Ravindra Bhavan. So here we are today to have a 3-day workshop of AI and robotics. Now to all the parents, as the founder of ACS Solutions, I want to take a moment to speak not as an engineer or educator, but as someone who deeply believes in the power of something called as early learning. In today's world, robotics, coding and AI is not just a subject, it's a language. Just like how we teach children to speak English or write the alphabet, we now need to teach them how to understand and use technology, or how to code the programs. Why? Because this is the language their world will speak. What will happen if we delay? If we delay or ignore this shift, they may get left behind in a world that is moving fast. A child who doesn't know how to use technology or program or code will struggle tomorrow the same way someone today who is struggling, who doesn't know how to read or write or know basic computer skills. At RoboRise, these 120 students who are there will get hands-on experience in this 3 days workshop. Real tools, Arduino, sensors, coding. They will build projects, work as a team, solve problems. भाजपा फातोर्डा आणि पहिलेच फावट हो जो कार्यक्रम हांगा केलो ताचे बद्दल श्वेताचे हांव पयलीं अभिनंदन करता की फातोर्डा मंडळान हो इनिशिएटिव्ह घेतलो. एक्चुअली हांव ह्या वेळार तुमकां जाहीरपणान सांगता की म्हजे कडेन जेन्ना आमचे सुनैया हांगा आयले आनी म्हणपा लागले आपल्या रोबोटिक्साचो कार्यक्रम करपाक जाय, आपूण दामू सरा कडेन उलयलां तर म्हणलें अवश्य, कारण ह्या भुरग्यांक एक व्यासपीठ मेळचें म्हणून हो खटाटोप सगळो केल्लो आसा. तुमकां जाय ती सगळी कॉपरेशन हरी आमच्या रवींद्र भवन तुमकां दितले, पूण सगळ्यांनी मोठे ताळयो मारून आमी दामू नायकाचें अभिनंदन करपाक जाय. बिकॉज दीस पर्टिक्युलर इव्हेंट इज इनिशिएटिव्ह ऑफ दामू नायक आनी ताका लागून हो हांगा घडून आयला. आनी एक तुमकां सगळ्यांक खबर आसा रोबोटिक्स कितें आनी कोडिंग कितें. आतां हें तुमकां सगळ्यांक ज्ञान तुमकां सगळ्यांक जे एशियराचे जे सगळे काय जोडवणदार आसात ते तुमकां दितलेच. आनी म्हाका दिसता तुमी वता आसतना बरी नॉलेज घेवन ह्या 3 दिसान तुमी आपल्या घरा वतले. ऑन फेब्रुवारी 25 इन मन की बात ताणें लोकां कडेन अपील केल्लें की आपल्या सगळ्या भुरग्यांक और ही सोसायटी जी आसा, सोसायटीन भितर कमिंग जनरेशन जे आसा त्या जनरेशनान भितर सगळ्यांनी भितर वन डे एज अ सायंटिस्ट म्हणून आपल्याक भितर त्या मोल्डान घालचो. आनी ते उगीच ताजी आयडिया नाशिल्ली ती. सो हांव दोना कडेन उलयता, पेरंट्स आनी चिल्ड्रन्स. ताजी आयडिया आसा की हांगासरले हातूंत बसल्यात पळय तुमी भुरगीं, तातूंतल्यान कोण तरी एकलो बरो व्हडलो सायंटिस्ट जावंक जाय. एकटोच न्ही जाल्यार आमकां एन नंबर्स ऑफ सायंटिस्ट आसा ते करपाक जाय. आनी त्या खातीर तुमी विचार करात, असो एक मनीस विजन धरून कोणा खातीर करता की आमचे हे जे इंडिया आसा त्या इंडियेक नंबर 1 करपा खातीर आनी त्याच बरोबर सुपर पावर करपा खातीर. आयज आमी खंयच्याच हातून भितर फाटल्यान ना. स्टील वी आर लॅकिंग सम लायक इन्फ्रास्ट्रक्चर. आमकां हांगसरल्यान ऑल द वे वी हॅव टू गो पंजीम
आनी म्हाका दिसता पणजी एक सायन्स सेंटर आसा. स्टील म्हाका अमय सांगतालो की आमी एक इनिशिएटीव घेवया आनी हांव अपिलूय करता की सावथान भितर एक सायन्स सेंटर हांगासर जावचें आनी ताजी इनिशिएटीव हांव घेवन कित्याक रवींद्र भवनार सुद्दां टेम्पररी जालें जाल्यार कांय हरकत ना आनी तें जावपाक जाय. हाजेर आमी फुडें या. AI प्रमोट करपाक आमी भितर हातभार लाया. पण काल पयर 18 तारीख आसा ती सिग्निफिकंट डॉक्टर होमी बाबा ताणें त्या वेळाचेर तर फर्स्ट न्युक्लियर हे केल्लो ताजेर दाखयताले. हांव विचार करतालो दॅट वॉज इन 1974 आमी फर्स्ट न्युक्लियर येदो व्हडलो प्रयोग केलो, एक्सपेरिमेंट केलो आनी जगाक दाखोवन दिले. म्हणजे तो सायंटिस्ट त्या वेळाचेर आमचो भारतांतल्यान तयार जाल्लो तो कितलो प्रगत आशिल्लो, कितलो फुडलें चिंत्तालो ते विचार करप की जेवतना थोड्यांक मोबायल पयल्या शिवाय जेवण वचना. आनी मम्मी पप्पा घरान आयले बरोबर तो केन्ना काय ताच्या बॉल्सांतल्यान नाल्यार ताजे कडल्यान हातांतल्यान काडून आपूण तातूंत भितर गेम्स खेळटले और कितें खेळटले. बरी गजाल ती, वायट कांयच न्ही. पण ते खूब फाटी जर करत न्ही, एक्स्ट्रा करत ताका अतिरेक म्हणटात, तितले जावचें न्ही. लिमिटेड यूज जर जालो जाल्यार हळू हळू क्युरियोसिटीन भितर आपूण भितर तातूंत भितर वता आनी सर्च करता. आनी म्हणून हांव म्हणटा की AI हें फुडें आमचें भविश्य आसा, फ्युचर आसा आनी तें आमी योग्य टायमाचेर जर तांकां प्लांट केलें जाल्यार फुडें वचपाक मेळटलें. आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स आसूं आनी कितें आसूं आनी स्लोली आमी तातूंत वचपाक लागले. आतां मनीस नासतना वॉर जाता. पळयलें तुमी वॉर कसं जाता तें इंडिया पाकिस्तान पयर जालें आनी कितें तें मनीस नासतना ड्रोन आनी कितें अशें. सो दीज आर ऑल टेक्नॉलॉजी. ह्यो सगळ्यो टेक्नॉलॉजी कित्याक लागून जाल्यार अशेंच भुरगे क्युरियोसिटीन खेळटा म्हणून जाल्यार. म्हणून हांव केन्नाय सांगता तुमच्या पप्पालो मोबायल मोडलो कितें तरी जालो जाल्यार तो काडून कोणा कडेन दिता सारको करपाक. कितें तरी जालें जाल्यार पयलीं भुरग्या कडेन दिता. पप्पा बसतो आपूण सारको करता आनी दिता परत. कळ्ळें न्ही. लिमिटेड हातूंत भितर. कित्याक लागून करता तो? कारण तो तातूंत भितर आपली तकली घालता. दीस इज द रायट एज की तो कितें तरी चिंतता. ते सारके जर समजा चॅनलायज करत जाल्यार म्हाका दिसता वील प्रोड्यूस सायंटिस्टाची जी हें आसा ब्रीड म्हणटात ती सगळी तातूंत भितर तयार जातली. त्या खातीर जो कितें सपोर्ट जाय तो सपोर्ट मेळटलो. हांव परत एकदां म्हजे कडेन हो प्रपोजल आमी जेन्ना उलयताले तेन्ना बरे भशेन मांडटना अमय करमली आसतलो, श्वेतान ते एक्सेप्टूय केलो आनी आमी हांगा करया. फक्त फातोर्डा खातीर अशें म्हणून न्ही, सगळे गोंया खातीर जावंक जाय आनी ज्या जाग्यार आमी पावना थंय पर्यंत आमी व्हरपाक जाय. इतलें आमी फुडें व्हरुया. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.